लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान आवेस 4:8 वोळ 4 ते 15। दर एका नोगरांत तावन लोक जेजू सोडशी येतालो। अशें एक उरपोंज एकठांय जाल्लें तेन्ना ताणें वोपार घालून म्हणलें, कोण एकलो वोंपी आपलें बी वोपूंक गेलो। वोपतना थोडें बी वाटेर पडलें आनी लोकांनी तें माडयलें आनी मळबावेल्या सुकण्यांनी येवन तें खालें। आनी दुसरें खोडपाचेर पडलोलें तें किडलोलें पूण शेळ नासली देखून सुकलें। हेर कांट्यां मदें पडलें आनी कांटे बरोबर वाडले आनी ताणें तें दामून दवरलें। हेर बरें जमनीर पडलें आनी किडलोन 100 पोत ताका पीक जालें। आनी व्हडल्यान हातून ताणें म्हणलें, आयकूंक कान आसलेल्यांनी हें आयकोचें। ताच्या शिसांनी हे वोपारेचो अर्थ ताचे कडेन विचारलो आनी ताणें म्हणलें, देवाच्या राजाचें गोठ वळखूंक तुमकां दिल्लें आसा, पूण हेरांक तें वोपारींनीच सांगपाचें, कित्याक तीं दोळ्यांनी पळयतात पूण तांकां दिसना, कानांनी आयकतात पूण तांकां समजना। तर वोपारीची समजणी ही बी देवाचें उतर। वाटेर आसतात तीं आयकतात तीं, पूण मागीर ताणें बावात दवरिना जावंक आनी सोडवण सोडिना जावंक देंवचार येता आनी ताच्या काळजांतलें उतर काडून व्हरता। खोडपाचेर आसतात तें उतर आयकून तें खुशालकायेन मानून घेतात तीं, पूण तांकां पाळनात देखून तीं थोडेच वेळ बावात दवरतात आनी परिक्षेचो वगत पावतच तीं फाटीं सरतात। कांट्यां मदें पडलां तें उतर आयकतात तीं, पूण वाटेन जिविताच्या दास्तेक आनी गिरेस्तकायेक आनी मोजाक लागून तीं दामून उरतात आनी पीक दिवंक पावनात। बरें जमनीर पडलां तें बरें आनी उदार काळजान उतर आयकून तें सांबाळटात आनी आपल्या तायरेक लागून पीक दितात तीं। देवाचें उतर हें देवाचो व्हड उपकार।